क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जायते विशय मागण्या विशयंत इत्यर्थ केले, मागण्या विशयंत आमी चिंतून पळयले आनी ताचेर आमी नियाळ केलो. पूण आज हांव तुमचे लागीं एक प्रत्येक तरान उलोवंक आशेतां, आयतार सोंत भाग्यवंतपणी कसो आमी सांबाळचो गे म्हणून. पळया, जायते फावटी हांव कुंभसाराक बसता आसतना कुंभसारांत हांवें आयकोवची पातकां प्रत्येक जावन हांव फादर आयताराक मिसाक येवंक म्हाका जावना. मीस सुकलां आनी त्या देखून म्हाका बक्षी या म्हणून. आयताराचें आमी मीस सुकल्यार मिसाक वचनातल्यार पाताक गी म्हणलें एक सवाल आमच्या मोतींत येता. आनी जायते फावटी आमी जाणाव आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हणलो हो मंदामेंत देवान दिल्लो साब्बात हांवें सांबाळूंक जाय म्हूण सांगल्यार हांवें देवाची स्तुती, देवाची महिमा, देवा खातीर हो दीस हांवें प्रत्येक जावन भेटोवंक जाय. आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ. त्या दिसा मिसाक वचनातल्यार पाताक गी या पाताक नांगी म्हणल्या विशयन हांव तुमचे लागीं उलोवंक आशेतां. पळया, आमच्या जिवितांत आमी देवाचेर मोगार पडोवंक जाय, जेजूचेर आमी मोगार पडोवंक जाय. आनी हाचो अर्थ म्हूण सांगल्यार कितें, आमी आयतारा मिसाक वेचें या सदांच्या हप्त्या मदें मिसाक वेचें. कित्याक आमी मिसाक वेता? पळया, हांवें हाचे पयलें थोड्या विशयंत हांवें नियाळ केल्ल्या प्रमाणें म्हाका उडास येता. आमी मिसाक वेचें न्हय, मीस भेटोवचें. आयतारा दिसा आमी मीस भेटोवंक जाय, मिसाक वेचें न्हय. आमी जायते फावटी म्हणटा हांव मिसाक वचोंक ना, मिसाक हांव थंयसर पावोंक ना म्हणून. पूण पाताक खंय जाता, केदळा आमकां इगर्ज लागीं आसा, मिसाची वेवस्था आसा, मिसाक वचोंक अवकाश आसा आनी तो व्हड हांव आळसायेन मिसाक वचनासतना रावल्यार तें खंडीत जावन पाताक. पूण आतां एकलो येवन सांगता फादर हांव मिसाक वचोंक ना कित्याक हांव हुशार नासलो, हांव पिडेस्त जावन आसलो, म्हाका ताप येतालो, म्हाका तकली पडटाली, म्हाका न्हीज जावन मिसाक वचोंक आशा आसली, मिसांत पात्र घेवंक आशा आसली, पूण म्हाका जावंक ना म्हूण. तो व्हड पाताक जायना. आतां कोण एकली येवन म्हणटा फादर म्हाका मिसाक वचोंक जावंक ना. आमी म्हणचे केदाळे मिसाक वचोंक जावंक ना, मीस भेटोवंक जावंक ना म्हूण सांगना आमी. मिसाक वचोंक जावना, जावं पुरो. आतां मिसाक वचोंक नाय, कित्याक वचोंक नाय म्हूण विचारल्याक म्हज्या पुताक ताप येतालो आनी ताची साकरी करूंक हांव घरा रावली. बरें, तो व्हड पाताक जायना. आतां आमकां एक खरेपणी एक कारण आसल्यार आनी मिसाक वचोंक या मीस भेटोवंक जावंक ना म्हूण जाल्यार तें पाताक जायना. कित्याक आमकां दिल्लो मंदामेंत उपादेश कसलो, आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हणून. साब्बात देवाक आमी तो दीस अर्पोवंक जाय. मीस जावन आसा बोवूस विशेश घडी आमकां देवा तें एक जावची. आमी मीस भेटयत आसतना इगर्जेक वचोन थंयसर हांव तें एक वर देवा संगी त्या पवित्र येवकरिस्तांत भाग घेवन पवित्र येवकरिस्तीक भेटवचो तो संदर्भ हांव जाय म्हणून होगडायतां तर, आळसायेन होगडायतां तर, हेर कामांनी मेतेर जावन हांव होगडायतां तर तें एक खंडीत जावन पाताक. पूण जर तर हांव भलायकेंत बरो ना, भलायकेंत हुशार ना, या थोडी उतर प्रायाचीं येतात. 60 आनी 5 वर्सां उपरांत या 70 वर्सां उपरांत फादर म्हाका चलोंक जायना, म्हाका मिसाक वचोंक जायना. तुका वचोंक जायनातल्यार तें पाताक न्हय. जर तर तुका तांक आसा मिसाक वचोंक, संदर्भ आसा आनी थंयसर एक अवकाश आसा, तुका दुसरीं आपोवन व्हरतात, तुवें जरूर जावन पवित्र येवकरिस्तांत पात्र घेवंक जाय. हें एक सत आमी मोतीन दवरूंक जाय. कित्याक म्हूण सांगल्यार जायते फावटी आमी कुंभसाराक वता आसतना आमचें विशेश पाताक आमी कुंभसारान सांगचें हेंच, म्हाका मिसाक वचोंक जावंक ना.
तें पाताक जायना. मिसाक वसोंक जावंक ना. कित्याक? आळसाये वरवीं गी, जाय म्हणून गी, या आयताराच्या दिसा तूं दुसरें काम करन मिसाक वचनासतना रावलाय गी, तें पाताक जाता. आतां थोडे फावटी गल्फ गांवांनी शुक्राराचे मिसाक वेतात, आयताराचे मिसाक वचोंक जायना. कित्याक? तांकां त्या आयताराचो दीस कामाचो दीस. बरें, जर तर तुका शुक्राराचो दीस आयतार सोंत म्हणून तुवें पडलाय तर बरेंच. आनी थोडे फावटी तुमकां हेणे तेणे वचोंक जाय पडटा. कित्याक गरजेची एक पयण आसा आनी त्या पयणा वेळार आयतार मोदें आयलो आनी तुका अवकाशच ना मिसाक वचोंक, मिसांत पात्र घेवंक या मीस भेटोवंक अवकाशच ना. पाताक जायना. पूण त्या हप्त्यांत तुका एक फिरगस मेळ्ळी, तुका एक इगर्ज मेळ्ळी लागीं. त्या हप्त्या मोदें सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रारा थंयसर एक मीस आयकोवचो या मिसाक मीस भेटोवचो एक अवकाश आसा. वच. आयतारा तुका मिसाक वचोंक जावना सारकें, पूण हप्त्या मोदें जर तर तुका एक अवकाश आसा मीस भेटोवंक, मिसांत पात्र घेवंक, मागणें करूंक, वच, इगर्जेंत बस आनी पवित्र येवकरिस्तांत वांटो घे. आतां हप्त्या मोदेंय तुका अवकाश ना. आयतार जालें त्या दीस तूं पयण करताय, हप्त्या मोदेंय तुका अवकाश मेळोंक ना. बरें, एक दीस तुवें देवाचें उतर वाचून थंयसर जेजू लागीं, देवा लागीं वेळ करचोसो 10 ते 15 मिनटां. तोय एक अपुरबायसो अवकाश आमकां देवा तें संबंद बांदून हाडूंक. तितलें मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत मीस आयकोवचें, मिसाक वेचें म्हणलें तें एक तो एक शब्द या ती एक उसारणी आमी सांगची न्ही. कित्याक? मिसाक आमी वेचें न्ही, मीस आमी भेटोवचें. कित्याक म्हळ्यार कशें साशेरदोत मिसा वेळार मीस भेटयतागी आमी साशेरदोतपणांत वांटो घेता. जेजूच्या साशेरदोतपणांत आमी वांटो घेता आनी आमी साशेरदोता सांगाता मीस भेटयता. म्हळ्यार आमी जेजू तें एक जावंक प्रयत्न करता. तें एक भोवूस अपुरबायेचें मागणें जाता आमच्या जिवितांत. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी प्रत्येक जावन कुमसाराक वता आसतना मतीन दवरया, जर तर तूं आयताराक मिसाक वचोंक, मीस भेटोवंक सुकल्याय, तूं सुकलाय, मीस भेटोवंक जावंक ना, मिसाक वचोंक जावंक ना, कित्याक थंयसर गरजेचीं कारणां आशिल्लीं. कोण एक हुशार नासतलो कुटुंबांत, या तूं हुशार नासतली, तुका खंयची एक पिडा दोसताली, आंग दूख आशिल्लें, खाटीरतान उठोवंक जावंक ना, मिसाक वचोंक जावंकच ना, तें पाताक जायना. कित्याक? घरास रावन त्या दिसाचो तो वेळ, थोडो वेळ पुणी आमी जेजू खातीर मागण्यांत करशिल्ल्यार थंयसर आमकां अपुरबायेचो हो संदर्भ जाता त्या आयतार सोंतांत भाग घेवंक. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, असलेंच आनी थोडें चिंतना तुमचे मुखार दवरूंक हांव प्रयत्न करतां. मिसाक आमी आयताराच्या मिसाक सुकल्यार, मीस भेटोवंक सुकल्यार पाताक गी वय गी न्हय गी म्हणलें हें चिंतप आमी मतीन दवरया आनी व्हरोन पळया. कित्याक? मिसांत भाग घेवचो म्हूण सांगल्यार देवाच्या मोगांत आमी एक जावंक प्रयत्न करचें. मिसाक वेच्या खातीर न्ही. हेर मिसाक वेतात आनी त्या देखून हांवूय येता. हेरांक दाखोवच्या खातीर हांव मिसाक वेतां. हांव मिसाक वेतां कित्याक हो एक कायदो, हें आमी मतीन दवरचें न्ही. बगार आमी मिसांत पात्र घेवचो, मीस भेटोवचें देवाच्या मोगार पडोवंक, देवा तें एक जावंक, जेजू क्रिस्ता संगी एक जावंक आनी थंयसर हो मोग वाडोवंक आनी सोडोवंक. कित्याक? पवित्र येवकरिस्तांत आमी पात्र घेता आसतना, मीस भेटयता आसतना
थंयसर आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेता, जेजू थंय आमी एक जाता आनी त्या देखून आयतार संत भाग्यवंतपणी सांबाळचो म्हूण सांगल्यार जेजू थंय एकपणांत आमी जियोचें, जेजूच्या इश्टगतींत आमी जियोचें, जेजूचेर मोगार आमी पडचें आनी हो मोग आमी सोडोवंक प्रयत्न करचो. आमेन.